तुजें नांव कितें? म्हजें नांव एलेक्स मार्टीन आनी हांव ओडतलों एक आर्टिस्ट, फायन आर्टिस्ट. व्हडल्यो व्हडल्यो पोर्ट्रेटी काडटालों. पूण कितें जालें, म्हाका दांताचें प्रॉब्लेम जालें. हांव आयलों गोंयां भारतांत एका डेंटिस्टा फुड्यान आनी म्हाका थोडोच टायम जालो वचूंक नाहल्लो. 4 दिसां भितर हांवें डेंटिस्टाक सांगलें म्हाका डेंचर जाय म्हूण. पूण ताणें केलें रोखडेंच 4 दिसां भितर. आनी तें हांव बेगीन बेगीन घेवन भायल्या गांवांत गेलो. त्या उपरांत भायल्या गांवांत व्हडल्या व्हडल्या मनशांच्यो पोर्ट्रेटी काडूंक लागलो. व्हडल्या डायरेक्टरांच्यो, फिल्म हाज्यो कुयटर वेस, व्हडले चेअरमॅन, व्हडल्यो व्हडल्यो पोर्ट्रेटी काडून ते व्हडले प्लीज जाले. आनी म्हाका व्हडलें नांव मेवलें. व्हडल्यो व्हडल्यो स्टोरी बरोवंक लागलो. व्हडलीं व्हडलीं पिक्चरां काडूंक लागलो. ग्रेस तें पिक्चर काडलें आनी परत गोंया आयलो. आनी जायतो तें मला तें वेरींग तें डेंचर घालतलो तोंडाक. आनी त्या भितर ताणें तें कांटो कहो काडलें, तें तासूंक नाहल्लें. तें म्हाका लागतालें बोगोर बोगोर आनी तें हांव तेंच घालतालो. आनी तें घालून म्हाका थोडे तेंपान गोंया येवन रिटायरमेंट म्हाका चड सगल्या दांतां मदकच गेलो हांव. सगल्या आख्खें गोंया भोंवलो. व्हडले व्हडले डेंटिस्ट व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलान कांय ना म्हूण लागलें. काडलें डेंचर काड दुसरें उडयलें भायर काडून. हांव भियेलो आतां म्हणलें म्हाका कॅन्सर जातलो आनी म्हजो थोडोच टायम उरला. तकली देखून हें जालें. म्हजें बरी स्टोरी बरोवन जालें, अर्दी स्टोरी बरयल्यो बंद कोत्ता. व्हडल्यो त्रास कितें जाताले तुका? त्रास कितें जाताले दांता त्रास कडेन? फकत सुजतालें आनी खंय दाखय हात लावन. आनी दुखतालें सगलें सारकें. कितकी वर्सां जाली हे? जालीं 10 वर्सां. आनी आख्खें गोंया भोंवलो. फ्रॉम सालसेट टू पेंजीम टू म्हापसा व्हडले व्हडले डेंचर हॉस्पिटलां. व्हडले व्हडले डॉक्टर म्हूण कांय ना म्हणलें भियेनाका कॅन्सर कांय जायना. पूण आखरी कितें जालें, किडनी ट्रबल केलो डॉक्टर मिस्टर प्रभू तो पोरवोरी आहा. पयलीं म्हणजे तकलेक कितें जाल्लें तें बरें केलें. तूं पयलीं आयिल्लो आमचे कितके वर्सां पयलीं? खूब वर्सां पयलीं. पयलीं जायतीं वर्सां जालीं. तूं वर्टिगो खातीर येतालो म्हाजे कडेन. तकलेक लागून तकली घुंवली. व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलां मदें परत गेलो हांव. कांय जावंक ना, घुंवतालो बेश्टोच. आतां म्हणलें हांगा या, हांगा या आमच्या दोतोरान प्राभून बरें केलें. किडनीचे प्रॉब्लेम जाले. उदक पेन आहलो. जायते दोतोर म्हणून हांगा गेलो मानेपाल हांगा दिसत भोंवलो. म्हणलें डायरी करूंक जाय आनी कितें करूंक जाय. कितलींच पिल्लां जालीं. घेता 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 वाज आयली म्हाका. उपरांत ह्या डॉक्टर प्रभू फुड्यान आयलो. एक डेवोशनल कहो इस्वाक येवन हांगासर बरो मातसो. उपरांत आतां जालें दोतोर हें म्हजें डेंचर हांवें तें तुजे किडनीचे प्रॉब्लेम सारके जाले? तें सारकें जालें. डेंचर तें आतां म्हणलें सारकें इतलीं वर्सां कितें बरोवंक म्हाका हें नाहल्लें. कितें स्टुडियो फिल्म इंडस्ट्री केली कांय तिकोना म्हणून लागना. आतां म्हणलें म्हाका कॅन्सर जाता आनी ह्या दोतोरा फुडें आयलो प्राभू फुड्यान. आतां पळोवया म्हूण लागलें कितें तरी जाता तें. आनी 8 दीस ट्रिटमेंट दिलें दोतोरा फुड्यान. इट मार्वलसली आय क्युअर्ड. तें डॉक्टर प्रभू एक देव कहो एक एंजल कहो म्हजें बरें केलें. 8 दिसांनी म्हजें सगलें 10 वर्साचें दुयेंस 8 दिसान बरें जालें तुजें. 8 दिसांनी बरें जालें. कारण तुजो मेन विश्वास. दुडू मोडून इतलें आंकान येतालो आनी हांव स्टोरी देखून म्हजे उद्योग आतां बंद आतां कंप्लीट कोत्ता. अंकल सांगपाचें म्हणल्यार तुजो विश्वास. तूं पयलीं वर्टिगो खातीर खूब पयलीं वर्सां पयलीं आयलो, बरें जावन इतकी वर्सां बरी काडली. ताजे उपरांत तूं किडनी फेल जाल्यो. हांव तुजी केस घेवपाक तयार नाशिल्लो कारण किडनीचे प्रॉब्लेम हांव घेना म्हणून सांगलें तुका आनी ह्या एजीर कशेंच जावचें ना. तुज्या फोर्सान घेतली तूं तातूंतसून बरो जालो. आतां तूं दांता खातीर आयलो. हांवें म्हणलें दांता खातीर हांव कितें करूं अंकल? तूं म्हणलें इतके हाल काडटा डॉक्टर तूंच कर.
हांवें म्हणलें ओके करता म्हटलें, घेतली तुजी केस. आज तुज्या 8 दिसान बरो जालो. आय एम व्हेरी हॅप्पी. दीस इज हांव इतली ही बरी स्वाद आसतना हांगा ती भोंवता आमचो गोंयकार लोक. हांव गोंयकारां लागीं मागता हे सुवातेर येवन ताचें बरेंपण घेवचें आनी बरो कोण जायना तो हांगा बरो जाता. कित्याक म्हाका एक्सपिरियन्स आयलें इतल्या वर्सांची. हांव भायल्या गांवांत भोंवलो, व्हडले व्हडले डॉक्टर पडले, हजारांनी मोडले पयशे, पूण कसलोच फायदो ना. पूण हांगा येवन डॉक्टर प्रभू फुड्यान हांव बरो जालो. थँक डॉक्टर व्हेरी मच फ्रॉम हार्टेस्ट. थँक्स लॉट. देव बरें करूं तुका आनी असोच तुका सावधीन बरो करचो आमच्या गोंयकारांक दवरून. आनी हांव तुमचे आशिर्वाद मेळचे इतकेंच. तुमच्या आशिर्वादानूच हांव अंकल बरें जाता म्हाजें. कळ्ळें? थँक यू व्हेरी मच डॉक्टर, आनी गॉड ब्लेस यू. ओके, थँक्यू.